भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. Psalm chapter 68 verse 19 या सकाळच्या देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया कित्याक भो अपुर्बायचो वेळ घडी ताणें आमकां फावो केला. हर एक सकाळी आमी वेग्गी उठोवन ह्या मागण्यांत आमी हजर जाता. वेग्गी उठोवन देवाचे उतराची तान आमच्या काळजांत आसा. देवाचे उतर आयकूंक आमी राखोवन आसा आनी प्रत्येक तरान आमी सांगता मेळोन मागूंक आशेवन आसा. ह्या सकाळच्या देवाचे उतर म्हणटा की आमकां Psalm 68 verse 19 सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो भार तो वयता देव आमचो सडबंदार. सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचे वोचे तो उखलता. आमचे उणेपण तो उखलता. आमची अस्कत काय तो उखलता. आमचे असमाधान इरारे तो उखलता. आमचे सगळे वोचे तो उखलता. कित्याक बार तो वयता तो आमचो सडबंदार. वर्स 20 म्हणटा की आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. आमचो देव तारणाचो देव. आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव मरणांतली आमकां निवारता. मरणांतली आमकां तो निवारता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेवच्या अवघडातावन अनाहुतातावन इरारेतावन बेसारायतावन कवचणेतावन अस्कतकायतावन अडकळेतावन तो देव आमकां राखता. म्हज्या मोगाचे न्हू हे सकाळचे अपुर्बायचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. म्हज्या मोगाचे न्हू युरोपान घडले घडीत प्रत्येक तरान परच्या 4-5 दिसां पयले ती एका काजाराच्या फंक्शनाक एक गाडी काडून वेताली आनी प्रत्येक तरान हर एका सकाळचे वर्ड ऑफ गॉड तांणी त्या गाडयेर आसतना सगळ्यांक रिपीट करचें. खंय वेता आसतना कुटुंबाची शेजारी ती जावन आसात आनी सगळीं ती आमच्या मागण्या आयकून आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गाडयेर वेता आसतना काजाराक म्हण वेता आसतना तांणी एक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्लो आयजाया 45:2-3 हांव वस्तूच्या मुखल्यान वेतलो दोंगर समतोल करतलो काश्याच्या दारांची पूड करतलो लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू मुखार कितें इल्लो पावस आयिल्लो आनी युरोपांत इल्लो थोडो पावस आयिल्लो. म्हज्या मोगाचे न्हू ती गाडी स्किड जाली आनी मुखार आसतो गुडो फातोर थंय आपटात आसतना सडनली ताणें ब्रेक मारून ट्राय केलें जाल्यार ती गाडी निसरली. जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू गाडयेर आसली सगळीं भियोली. जाल्यार देव तांच्या पक्षाक आसो तांणी सगळ्यांनी एकच मनान एकच ताळ्यान व्हडा ताळ्यान म्हणलें की देव आमकां राखतलो. तो आमच्या मुखल्यान आसा. तो आमच्या मुखल्यान आसा. सुमया ह्या अवघडात तो आमकां निवार. सडनली म्हज्या मोगाचे न्हू ब्रेक परतून लागली आनी गाडी त्या सुवातेर रावली. गाडयेक जावं दी त्या लोकांक जावं दी कोणाक की कितेंच अवघड जावंक ना. ताका देवाचे उतर म्हणटा की आमकां आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. म्हज्या मोगाचे न्हू कितले लोकांची टेस्टमनी
देवाचे उतार ह्या दिसांनी हांव आयकलां की आमी पैणर वेता आसतना कानिकय वेता आसतना देवाचे उतार कितलोय लोक रिपीट करता वाचता कितलोय लोकांचे हांवें गणित आयकलां त्या दिसांनी म्हज्या मोगाचे न्हू आज तेच देवाचे उतार तुम्हाला राखता आणि सांबाळटा. 5 पटी म्हणया वडा तळान साम चॅप्टर 68 वर्स 20 सांगात म्हणया आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर ह्या वेळा प्रत्येक तरान आयचे सकाळी आमी पैण करूंक आसा. खंयचे फंक्शन आसा खंय वेचर आसात खंयचे स्वात्र वचून थारायला जांफ्रो परत 2 पटी आमचे सगळे मांडावळ जेजूच्या हातान समर्पित करून 2 पटी म्हणया आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतले निवारता. सर्वेस्पोर देव आमकां आयच्या सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन तो देव आमकां राखून व्हरता. त्या खातीर आमी जाणेकले हे गायनान जेजूक अर्घ दिवन म्हणया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय म्हणून ह्या वेळा सगळे आमी त्या सुम्याक अर्घ दिवन वाकणून दिनवासून व्हडा विश्वासाने भावार्थान देवाचे उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावं दी. देवाचे उतार आमच्या जिवितांत काम करूं दी. देवाचे उतार वेतना येतना बसतना हर एक घडी आमच्या काळजान मनान आमच्या कुडीच्या विश्वांनी हर एक घडी उत्सारचें तसलें जावं दी. जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णन कशी तुजी सोबा बापा सरशीन म्हाका पाव जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णन कशी तुजी सोबा बापा सरशीन म्हाका पावय म्हाका परत ते पडे म्हणया जेजू तूं म्हजो राय सगळे सांगात म्हणून म्हणया वेळार जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णन कशी तुजी सोबाय कशी तुजी सोबा बापा सरशीन म्हाका पावय म्हाका पावय. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक हर एक घडी तो आमकां राखून आसा. जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय हर एक दिसा बापाच्या मोगा लागीं म्हाका पावय. बापा थंय एक जावंक म्हाका करपा लाभय. जेजू तुजें तें सदांच एक जावन जिवंक म्हाका आज आदार दी बोळ दी. तुजें तर मेकळे जायनासतना तुजें तें एक जावन तुज्या मोगाक अनुभव करूंक तुज्या मोगा लागीं रावूंक आज म्हाका सकत लाभय म्हणून ही 2 टेस्टमनी आमी आसो तर आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव शैला मँगलोर टावन 4 वर्सां टावन आमच्या जाग्याच्या रजिस्ट्रेशनान अडखळ जावन आसलें आनी हांवें धाडिल्ल्या पेटिशनाक म्हाका मेळिल्लें उत्तर देवाचें उतर रिपीट कर आसलें आनी 2 हप्त्या भितर डिसेंबर 24 आमच्या जाग्याचें रजिस्ट्रेशन जालें. दुसऱ्यान म्हजी डिलिव्हरी एप्रील 7 आसलें आनी डॉक्टरान भुरग्याच्या पोडावळेंत उणी आसा म्हणून बेगीन मार्चाच्या 27 डिलिव्हरी प्लॅन केल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचें उतर रिपीट कर आसलें आनी मार्चाच्या 27 नॉर्मलाक ट्राय केलें पूण जावंक ना आनी सिझेरियन करीचें पडलें आनी देवान म्हाका सक्कड वायटांतावन निवार भलायके बरें चेडूं भुरग्यांचें देणें फावो केलें. देवाक जावं अर्घा आनी होगळाव ससनाच्या ससनाक. म्हजें नांव लिडिया आनी हांव कोडयाळतावन उलयतां आनी हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका 2 म्हयने पयले सडनली चलतना हृदयांत दम बांदले बरी जावन उस्वास काडूंक मस्त कश्ट जावन आसले. ते वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें. ते वेळार ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां रिपीट करत आसलें आनी आतां ताका कांय प्रॉब्लेम ना. आतां तो हुशार आसा आनी इतल्या व्हडल्या आजापा केल्ल्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घ दितां.
आनी म्हजी दुसरी साक जावन आसा म्हज्या चेरक्याची. म्हज्या चेरक्याक ताप शेळ आनी कोंकली आसली. वखद दिल्यार ताप उणें जावन येतलो. ते जाल्यार हांवें देवा लागीं मागलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हज्या चेरक्याचो ताप आनी कोंकली संपूर्ण गूण जावन चेरको हुशार जालो. इतल्या व्हडल्या आजापा केल्ल्या जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाचे आशिर्वादा मागता. अर्गां तुका सोमया जेजू, होगलाप तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू. जण एकले आमी ह्या सकाळच्या वेळार सिराक चॅप्टर 51 वर्स 1 to 6 म्हणशेल जण एकले सांगता म्हणून आमी उसान म्हणया. सर्वेस्परा म्हज्या राया हांव तुका अर्गां दितां. देवा म्हज्या सडवंदरा हांव तुजी स्तुती करतां. तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां. कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय. मरणांतलो म्हाका वाटयलोय. निंदा करतले जिबेच्या पासांतलो, फोट मारतल्या वोंटांतलो म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्माना मुखार तूं म्हजो आदार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय. तुजे शुभम काकुळतीन तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्याच्या वसांतलो, म्हजो जीव काडूंक सोदतल्याच्या हातांतलो, हांवें सोंसल्या जायत्या कश्टांतलो, म्हाका वेडो गेल्ल्या आख्यांतलो, हांवें पेटोवंक नातल्या उज्यांतलो, पाताळाच्या खोल गर्भांतलो, मेळे जिबेंतलो आनी फटकिऱ्या शब्दांतलो, राया मुखार म्हजो आरोप लायतल्या अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय. अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय. आज प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्यान देवाक अर्घ्या दिवया. ह्या सगळ्या वायटांतून तो देव आज आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. प्रत्येक तरान पळया आनी तुवें म्हाका वाटयलोय. तुजे शुभम काकुळतीन आनी तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्याच्या घासांतलो ह्या पासांतलो म्हाका तुवें राखलाय. म्हाका तुवें राखलाय. त्या खातीर आमचो देव हर एक दिसा आमकां राखून आसा, सांबाळून आसा. त्या खातीर हर एक दिसा मागया सोम्या तुजी काकूत मुचे दिवें वायटांतून म्हाका आज निवार. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या हांगाचे 2 टेस्टिमनी आसा आयकुया. त्या सोम्याक आज आमी अर्घ्या दिवया. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्घ्या दितां. म्हजें नांव मेलरॉय. हांव बारको फिरगजेचो. म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. फाटल्या दिसांनी म्हाका मस्त तकली दूख आसली. त्या टायमार म्हाका एग्जामी आसले. एग्जामाच्या टायमार म्हाका कांयच तकली दूख येवंक नातली आनी हांव बऱ्यान एग्जाम पास जालो. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष हांव शिप्पाच्या कामा खातीर ट्राय करता आसलो. म्हाका काम मेळूंक नातलें. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपांक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव आनी म्हजी मम्मी डेली रिपीट करता आसल्या. आतां म्हाका बऱ्या कंपनींत सिलेक्शन जालां. जेजूक हांव अर्घा आनी महिमा दितां. म्हज्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम मेंबरांक थँक्यू. All praise and thanks to you, Lord Jesus, for all the blessings showered on our family. My name is Lily from Bangalore. I would like to give testimony for my son and husband. My son didn't have a job for 1 year after completing his studies in Canada, even though he tried a lot. I sent petition to Brother Prakash. He gave me the word of God, Deuteronomy chapter 31 verse 6. We kept repeating it often. Now he got a job and is happy with the job. Praise and thanks to you, Lord Jesus. My second testimony is my husband. He had to go for angiogram after 22 years of his bypass surgery. We were very worried, though we continued our prayer. I sent a petition to Brother Prakash and he gave us the word of God. Psalm 25 verse 17. We kept repeating it very often. He had his angiogram and doctor said all is okay. Angiogram is normal. I praise and thank you, Lord, for such a big miracle done in our life. There is nothing impossible for God who believes in him. I thank Brother Prakash and his team for all the good works that they are doing.
May the Lord bless them and their mission, spreading God's word throughout the world. Praise the Lord. म्हज्या मगचनू ह्या सकाळीच्या वेळा मोठवो नियाळ आमी करया. जॉन चॅप्टर 6 verse 67 to 69 एक घडी पळय आमी. जवळ 12 जाणांक जेजून म्हळे, जवळ 12 जाणांक जेजून म्हळे, तुम्ही वसूंक सोदतात, तुम्ही वसूंक सोदतात गी. सिमाव पेद्रोन ताका जाप सिमाव पेद्रोन ताका जाप दिवन म्हणले, सोम्या आमी कोणा सरशीन वचूं, आमी कोणा सरशीन वचूं. हांवें फुडें स्टार्टींग म्हणलें की ही कांसना बसरली सदांच हे आमचे मागणे आयकताच आनी बसता आसतना गाडयेर ताणें म्हणलें की आयसाया चॅप्टर 45 verse 2 and 3, आज हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो, दोंगर समतोल करतलो, काश्यांच्या दारांची पूड करतलो, लोंकडाचे आडांबे हांव मोडून उडयतलो. म्हज्या मगच न्हू ही गाडी निसरली, मुखार गुडो दोंगर आसलो, आपटात आसली, परतून तेणें मागूंक सुरू केलें, देव आमचो आसरो, देव आमच्या आश्रयाक आसतलोच. परतून भावार्थान तेणें मागता आसतना म्हज्या मगच न्हू परतून ब्रेक लागली आनी त्याच सुवातेर गाडी रावली. नाजाल्यार मुखल्या दोंगराक आपटाली आनी गाडयेकी डॅमेज जाताले, तांकांय डॅमेज जाता आसली. म्हज्या मगच न्हू देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक पेद्रू जाणा जावन म्हणटा की सोम्या आमी कोणा सरशीन वचूं. तुजे लिंग आसा सासणी जिविताची उतरां, तुजे लिंग आसा जिवीत. म्हज्या मगच न्हू त्या खातीर पळया लूक चॅप्टर 10 verse 42, पूण जेजू म्हणटा मार्ताक, मार्ता मार्ता आज मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लक्ष तो कोणाच्यानच काडून व्हरूंक जायना. बरो वांटो मोरयेन विंचून घेतला. मोरयेन आज म्हज्या तोंडांतली बायरूची उतरां म्हज्या मुखार बसून सगळीं आयकून घेतलात आनी प्रत्येक शांत रितीन ती नियाळ आसा, त्या उतराचेर गमान दिवन आसा. तिणें बरो वांटो आज देवाची उतर म्हणटा बरो तो देव बरें ते तो करता, बरो देव बरें ते तो करता. किर्तनान म्हणटा की Psalm 119 किर्तनान म्हणटा की बरो देव बरें ते तो करता. केदीस म्हज्या मगच न्हू बरो देव केदीस वायट करिना. हालेलुया, हालेलुया. Psalm chapter 119 verse 68 पळया, तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय. हर एक दीस आमचो देव ताच्या भुरग्यां खातीर बरें तेच तो करता. उडास दवरया कितें ते देवाची उतार आमकां म्हणटा बरो देव बरें ते तो करता. वायट करचे लक्षण देवा लागीं ना आनी देव वायट करचो न्हयच न्हय. म्हज्या मगच न्हू वायट करतलो अनेकलो जावन आसा. आमी पाताक खोटेपण जावफ्रो आमीच केल्ले पाताक आमच्या मुखार रावता. जावफ्रो इराराय, नकारात्मक चिन्नां, वायट संवयो, गाळी शिराप हेच आमकां आज ऑपोजीट रावून आमकां देवातावन पयस करता. म्हज्या मगच न्हू त्या खातीर कोणाक मारताक जेजू क्लियरली म्हणटा की मारता प्रत्येक तरा मोरयेन बरो वांटो विंचून घेतला. मोरयेन तूं कंप्लेन दिवचेर तसाय तुज्याच राटावळें तूं बिजी आसा जावफ्रो. आज मोरयेन बरो वांटो विंचून घेतला. त्या खातीर पळय सिमाव पेद्रोन ताका जाप दिले, सोम्या आमी कोणाचे वचूं तुजे लय आसा उतरां सासणी जिविताची. तूंच देवाचो भाग्यवान म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. ह्या शनिवाराची दिसा म्हाका तो खात्री आसूंक जाय. हांव देवा सांगत आसा खंयची सकत म्हाका हात लावंक जायना. आमकां खात्री आसूंक जाय. म्हज्या मगच न्हू न्हय की आमी जायत्या पातकांच्या संवयेन बुडोवन वायटांत आमी सांपडल्या वेळार आमकां दुबाव थोड्या फावटी हांव कोणाक सांगता आसा की म्हूण. त्या खातीर म्हज्या मगच न्हू बरो देव बरें ते हर एका वेळा करता. त्या सुम्या सांगता एक जावं रावया. आज आमी ह्या मोठ्या नियाळांत हर एका दिसा हर एका वेळा बऱ्या देवाक अनुभव करया. ताचें बरेंपण आपणून घेवया, पवित्रपणान जियोवया, ताचे सांगात रावया, ताचे लागी भासाभास करया. तो देव हर एक दिसा शांती समाधान बरेंपण आमच्या जिवितांत तो फावो करता. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. म्हज्या मगच न्हू आयच्या दिसा आमची जिवी जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. ताची अगणीत काकूत आमच्या देवान चित्र मागया. मोगाळा जेजू आज म्हजो आत्मचिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे हांव तुज्या हातांत समर्पिता. तुज्या भोवभाग्यवंत आनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आमचे उणेपण अस्कत काय पयस कर जेजू. सर्गीच्या सक्त्यान आनी सर्गीच्या ग्रेसकायन तूं आमकां भर जेजू. जेजू तुजे तर मेकळे जावचे खंयची चिन्नां जावं नकारात्मकची पदवी ताचे भुलवणेक हांवें वळख जायनाशें तुज्या मोगा लागीं एक जावं रावूंक
आमकां कृपा बोळ सकत लाभे म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. जेजू, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, जावं फुरो कोणाकी पैणार वचूंक आसा, जावं फुरो कोणी इंटरव्यू दिवंक वचूंक आसात, जावं फुरो कोणी कामाच्या सोदण्यार आसात, सम्या आज कोणी बरें कार्य हाताक घेतला, हे सगळे विनवणी आमी तुज्या मुखार उबारता. तुजी दैवीक सकत आमचे देवी, तुजी कृपा आमचेर वळून दी, सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आमी तुका अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज शनिवार जावन आसा. प्रत्येक तरान फातिमा मायेची फिरगज मुचिरा पदावो पेरवाय म्हणल्यार सुवातेर आज सांजेर 5 तावन 10 वरां पर्यंत हांव आनी फादर आल्बर्ट डिसोजा 5 तावन 6 मिसाचे बलिदान ते आराम करतले. मागीर अर्गा वाकाणी शिकोवन तशेंच पवित्र साक्रमेच्या आराधनांनी विशेष रितीन मागणे आसतले. त्या सुवातेर कोणी आसा तुमी दया करून आज पेरवाय म्हणल्यार सुवातेर येया. विशेष रितीन मागया आमी एकामेका खातीर. आयतारा दीस परतून 8 तारीख जावन आसा. आयतारा तारीख 8 तारीख जावन आसा. सकाळीं 9 तावन 1:30 वरां पर्यंत हांव आनी फादर प्रवीण मोंतेरो हांव 2 दीस त्या सुवातेर आसतलो. जाता तितले भाव भयणी आमी सांगाता मेळून आमी एकामेका खातीर मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू आनी परत 4 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकुया, देवाक अर्घ दिया. आमेन. Praise the Lord. I am Roshni. I want to give a testimony about myself. So I gave a petition to Brother Prakash about my exam. He gave me the word of God, Wisdom chapter 7 verse 7. I repeated it every day and I got good result. Thank you God for this wonderful miracle in my life. I also thank Brother Prakash and his whole team for praying for me. Praise the Lord. Alleluia. Alleluia. प्रेज द लॉर्ड. हांव अमिता प्रमिला. देवान म्हज्या जिणेन केल्या चड उपकाराक अर्घ जावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. पयल्यान देवा कडेन बोक्साने मागता ही साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक. हांवें बायल्या गांवांक येवंक विजाक अप्लाय केले आनी ह्या विजाक म्हाका पयशांची गरज आसली. हांव ही मागणी सुमार 10 म्हयन्यांतावन आयकून आसा. हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक म्हजें पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 23 वर्स 4 खालक्या पालक्यान हांव चलान तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. किर्तन 40 वर्स 13 दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. किर्तन 121 2 3 आनी 7 सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजो पांय निसरोवन दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्प तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. किर्तन 91 वर्स 15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. आनी सिराक 38 वर्स 9 म्हज्या पुता, तूं पिडेन पडल्यार अरक्षा करिनाका. बगा सर्वेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो. हें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां न्ही रिपीट करनासली आनी देवाचेर पर्वत दवरून हांव मागतलीं. म्हाका विजाक जाय जाल्यार पयशांची अरेंजमेंट जावन म्हाका नोव्हेंबर म्हयन्यांत विजा आयली आनी हांव बऱ्या तरान येवन बैल्या गांवांत येवन पावली आनी आतां हांव हांगासर म्हजें काम करनासा. हांव इतले व्हड आजाक म्हज्या जिणेन केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता. हें मात्र न्हय, देवान म्हज्या जिणेन साबार उपकार केल्यात. ह्या सर उपकाराक हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. आनी आमचे पसत सदां न्हींत मागोनसच्या डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाच्या सर संद्यांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आनी तांच्या कामांत तांकां जाय जाल्ले जैत लाबून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. अर्गां तुका जेजू. हांव अल्विशा म्हज्या डॅडीची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो डॅडी दुबय कामाक गेल्ल्या वेळार ताका मस्त काम करूंक त्रास जाताले. ताचे कडेन काम करूंकच जायना म्हणटालो. ताचो बॉस मस्त काम दितालो, गांवांक पाटी येता म्हणटालो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां साम 46:1 मिका 7:7 साम 46:7 साम 15:15 देवाचें उतर दिलें आनी आमी सदां रिपीट करून आसल्या. आतां डॅडी म्हजो तें काम करनासा. देवाक जावं अर्गां, स्तुती आनी वाखणी.
ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी याजक बापांक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांची मिसांव सगळ्या गांवान गांव प्रसार जावन दी म्हण मागता. म्हजें नांव मोनिका. हांव बॉम्बे रावतां. म्हज्या नेबराचें हांव साकतींग घेता. तेन्ना फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर तें बाळ जाल्लें. भुरग्याक उस्वासान काडूंक जायनासलो. तांकां त्या भुरग्याक दुसऱ्या कडेन शिफ्ट करचें पडलें. मागीर मार्चाच्या 3 तारखेर तें घरा आयलें. आतां बरें आसा. देवाक जावं अर्गां. थँक्यू जिजस. दुसरें म्हजी साक्ष म्हज्या कानाची. म्हज्या कानान पयलें केंसोडी जाल्ली. ताच्या मागीर म्हजो कान बंद जाल्लो. मागीर डॉक्टर म्हाका 2 म्हयन्या ऑपरेशन करचें म्हणें. ऑपरेशन करनासतना म्हजो कान आतां बरो जाला. आतां आयकता. म्हाका बरें आयकता. कानान ऑपरेशन नाका म्हूण सांगलां डॉक्टर. देवाक जावं अर्गां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया.